आज ही पहिली प्रेस कॉन्फरन्स आम्ही घेतात की आमच्याकडे आज एक नवीन कॅन्डिडेट उत्तम प्रभाकर पार्सेकर यांनी इच्छा व्यक्त केली की पेडणेकरांच्या उदरगतीक लागून त्याच्या बरोबर त्यांची जी सेवा करपाक जाय जी कमी खंय तरी पडल्या आसतली ती फुडें व्हरप हे ध्येय धरून तरी इलेक्शनाक आपली तरी ध्येय दाखयता. त्यांच्या बद्दल स्वतःची तर त्यांची इंट्रोडक्शन म्हणजे ती ओळख करपाचे ते रिटायर्ड प्रिन्सिपल चीफ इंजिनियर पीडब्ल्यू. त्यांच्या हाताखाली सगळ्यांनी इंजिनियरांनी काम केले, खूपशे सरकारातर्फे खूपशे त्यांच्याकडे डेव्हलपमेंट बी झाले. त्याच्यात नंतर त्यांना स्वतः बद्दल एक कळकळ हा लोकांखातीर की आपण हे गरिबातले गरीब लोक ज्यांका खरीच कितें तरी कामाची गरज आसा त्यांच्या खातीर तरी करची, तरी कितें तरी त्यांच्या खातीर करची ही त्याची इच्छा. त्यामुळे तो आता इलेक्शनात रावून पेडणेकरांची सेवा करपाची आणि पूर्ण पेडणे तालुक्याची उदरगत करपाची ही त्याची पालस आसा. तशेंच हे सुरू करच्या पयलीं त्यांनी अशें ठरयलां की आमी एक ट्रस्ट सुरू करतले. ट्रस्ट तर्फे हे सगळे उदरगतीची कामां जातली आणि त्याच्या नंतर त्यांच्यानी बाकीचे जे कितें प्रोग्राम करपाचे, स्पोर्ट्स, भुरग्यांक कितें तरी युनिफॉर्म, बाकीचे जे कितें करपाचे आहा ते समाज कल्याणा खातीर आसतले हे तेंची करपाची फुडें इच्छा तेंची तयार इच्छा दवरलेली. आता आमच्या समोर हा गोपाळ पार्सेकर हे ट्रस्टाचे मेंबर आसतले, ट्रस्टाचे चेअरमॅन उत्तम प्रभाकर पार्सेकर आसतले, ट्रस्टाचे ट्रेजरर खजिनदार गुरुदास पातळे आसतले, त्या ट्रस्टाचे सेक्रेटरी राजन पार्सेकर आसतले. अशी आमची ही एक कमिटी करून आणि तुमच्या सगळ्यांच्या सहकार्यान हे पेडण्याची उदरगत करपाची ही एक त्यांची मानस. प्रिंट आणि प्रेस मिडियाचे जे फाटल्यान आमच्या मुखार आसा तातूंत तुका मुळी येवकार दिता. म्हाका दिसलें की पेडण्या उदरगतीची एक संद आमचे कडेन येयल्ली आसा ती करपाची आनी त्या खातीर आमी पेडणे सेवा हो एक ट्रस्ट एस्टाब्लीश केला आनी त्याच्या तर्फे आमी वेगवेगळे कार्यक्रम जे आसा ते राबयतले. आता त्या कार्यक्रमाक एज्युकेशन आसूंक शकता, कल्चरल हे आसूंक शकता, स्पोर्ट्स आसूंक शकता, हेल्थ आसूंक शकता, तशेंच बाकीच्या लोकांक जो हात दिवपाचो पडटा उदरगती कडेन व्हरपाक ते करपाची आमची इच्छा आसा. आता हे करतना आमकां दिसता की ग्रावंडार कितल्योश्योच डिफिकल्टी आपले पेडणेवासी फेस करता. सो तांकां तो हात दिवन तांकां मुखार व्हरपाचें आमचें एक संकल्पना आसा ती मुखार व्हरपाची आनी ती पेडणेकरांनी ताचो पुरेपूर ताचो यूज करून घेवन फुडें ती व्हरपाची गरज आसा. आता म्हाज्या बद्दल सांगपाचें जाल्यार हांव उत्तम पार्सेकर ताणें सन 1985 डिग्री घेतली सिव्हिल इंजिनियरिंगाक आनी ती तेन्ना बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ली. तेन्ना 3 कॉलेजी बॉम्बे युनिवर्सिटी अंडर आशिल्ल्यो आनी त्या वेळार हांव गोल्ड मेडलिस्ट आशिल्लो. 2018-19 हांवें एमटेक केलें. तसोच हांवें PhD खातीर एक प्रबंध गोवा युनिवर्सिटीक सबमीट केल्लो आसा. ताचो फक्त एक डिफेन्स उरलेलो आसा. सो शिक्षण आनी विद्यार्थी रावप हे म्हाजें ध्येय उरलां सुरवाती पासून. हांवें जवळ 40 वर्सां गव्हर्मेंटान काम केलें एक जनसेवक म्हणून आनी ती जनतेची सेवा तशीच फुडें व्हरपाची संदी म्हाज्या हाता कडेन आयिल्ली आसा. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता की ज्या रुटांचें नांव वयर आयलां ह्या पेडण्या म्हालाक जाल्यार म्हाजें पार्सेकर हें नांव लागलेलें आसा तांच्या खातीर पेडण्या म्हाला खातीर कितें तरी करचें अशें म्हाका दिसता आनी जनसेवा करची आनी ह्या खातीरच हांव आतां मुखार सरलेलो आसा. आणि पेडणेची उदरगत आणि मांद्रेची उदरगत हितून कितें हे आहा तेंच्याशी आणि तुमच्याशी काय लिंक आहा? मांद्रे उदरगत संस्था म्हणून एक आमदार जी दारवेकर यांची आसा.
पेडणे उदरगत ही पेडण्या पुरती मर्यादित असतली. पेडणे त्याचो आणि याचो काय संबंध काय ना ताचो संबंध आता काय ना. आतापर्यंत सेवा म्हणजे इथल्यापर्यंत तुम्ही सेवा केलेली आताच तुमकां हांगा येवपाची कितें गरज पडली? म्हाका दिसता की सेवा करपाक टायम हो लागना. म्हणजे त्या ह्याच योग्य वेळेर भितर सरप योग्य वेळेर भायर सरप अशें नसता. सो हांव पयलीं सांगल्या प्रमाणे हांव एक जनसेवक म्हणून 40 वर्सां काम केल्लें आसा आनी जे सेवेक जे हांवें भूतकाळांत केलां तेच हांव फुडल्या वर्तमानांत आनी भविश्यकाळांत करूंक सोदतां. सो ती सेवा म्हाजी फुडें चालू उरतली. सर तुमकां अशें दिसना इलेक्शन बेगीन जवळ सामकें बेगीन पावलेलें आसा आनी तुमी उशीर केल्लो आसा म्हाका अशें दिसता की खंयचेंय काम करतना खंयच्याच जर तुवें जिद्दीन काम केलें जाल्यार तूं खुबश्यो गजाली करूंक शकता. म्हणजे तुम्ही येता ती विधानसभा बीच लढोवपाचो कितें विचार आसा? तसो विचार सध्या म्हाका पेडण्या वासिया खातीर कितें तरी काम करपाचें आसा आनी तेज्या मुखार जर दिसलें लोकांक की हो आमकां फुडाराक व्हरूंक शकता जाल्यार अवश्य तेजेर विचार करूंक जाता. तुमच्या पार्टीचे लेवलीचेर किंवा इंडिपेंडंट पार्टी आता कांय करूंक ना पण जनसेवा हो मुख्य हेतू आसा. आता तुम्ही पेडणे सेवा ह्या ट्रस्ट मार्फत वेगवेगळे उपक्रम राबयतले. प्राधान्यक्रम काय असतलो तुमचो पेडणे खातीर मतदारसंघा खातीर? म्हाका दिसता पेडणे जे आसा तातूंत शैक्षणीक मळार तशेंच आरोग्याच्या मळार आनी पेडणे हे कल्चरली सांस्कृतीकाची खाण आसा आनी तांच्या खातीर नवीन भुरगे जे आसा तांच्या खातीर कितें तरी उपक्रम करपाचे. तशेंच आतां जेन्ना भुरगे एज्युकेशन घेवन जेन्ना ते 10वी 12वी पास जाता तांकां फुडें गायडन्स नासता ते कशे फुडें वयतले. सगळेच कितें इंजिनियर डॉक्टर जावंक शकना. सो तांकां स्वताच्या बळाचेर अशे प्रोफेशनल तांचे स्किलिंग करप हो एक तातूंतलो उपक्रम आसता. बोर्डाच्या 10वीच्या 12वीच्या परीक्षांनी आमचे पेडण्यातले भुरगे पेडण्यातले दोन हेका 100% मेळयला, डिस्टिंक्शनाक येयला. ताचे परसय तांच्यांनी हे मेळयला आनी निश्चित अशें तुमी कितें राबोवंक शकतात तशें? म्हाका दिसता की अशे जे भुरगे आसा हांव ह्याच म्हालांतलो जरी आमचे टेम्पररी रावप कशें जाल्यार जालें पण जे टॅलंट आसा शैक्षणीक मळाचेर ताका फुडें व्हरपाची गरज आसा आनी तांकां योग्य तरेन गायड करपाची गरज आसा. आनी अशा भुरग्यां खातीर उपक्रम आमचो आसतलो की तांच्यांनी फ्युचरांत कितें करचें तांच्या टॅलंटानुसार. आता सर विषय एक आहा जाणा मोपा विमानतळ जाला, आयुष हॉस्पिटल जाला, लोकांचे भरपूर जमनी गेल्या. तांकां मोबदलो अजून काय मेळोंक ना. कसले सरकारी नोकऱ्यो थंय ना. तेचे खातीर तुमचे भविश्यान कितें आसूंक शकता आमच्या ह्या प्रयत्न? पेडणे सेवा तर्फे आमी एक हेल्प डेस्क म्हणजे मदत केंद्र हांगा उबारूंक सोदता. ताचेर जे पेडणेवासींक दिसता की तांचे वेरियस म्हणजे तांचे सर्टिफिकेट्स कास्ट सर्टिफिकेट आसत, रेजिडेंस सर्टिफिकेट आसत, लँडाचे कितें इश्यू आसत, त्या शिवाय कितें डेव्हलपमेंटाचे इश्यू आसत तांकां एड्रेस करून ताचो सुटावो करपाचो प्रयत्न हो सेवा पेडणे सेवा करतले. असं उपमुख्यमंत्री त्यांच्यानी आपापल्या परीन विकास केलेला आसा. सो तुमी सुद्दां एज अ ऑफिसर म्हणून काम ह्या महालात म्हणजे संपूर्ण गोव्यान केलें पण ह्या महालात सुद्दां वेगवेगळे रस्ते नॅशनल हायवे हे तुमच्या अंडर जाल्लेले आसा. तुमी पेडण्या खातीर एक वेगळे त्या डेव्हलपमेंटाच्या व्यतिरिक्त अशें कितें तुमच्या योजने आसा? पेडण्या बद्दल सांगूंक गेलें जाल्यार खुबशे डेव्हलपमेंट हांगा करूंक जाता. पेडण्याक पोटेन्शियल आसा पण जशें जशें आमी फुडें वयता ताजेर आमी योजना राबयतले की फ्युचराक आमचें कितें करूंक जाता. कारण हांगा एक इंटरनॅशनल एअरपोर्ट मोपा सारको आसा. सो सभोवती जो आमचे लोक आसा पेडणेवासी जे आसा तांच्या खातीर कितें पोटेन्शियल आमी तयार करूंक शकता तांच्या सेल्फ एम्प्लॉयमेंटा खातीर किंवा तांच्या आर्थीक मदती खातीर हाजेर आमी फुडाराक कितें ना कितें करतले. येस जालें. थँक्यू सर. आमचे पेडणेकार भाव भयणां आसा तांच्यांनी
पेडणेची उदरगत काळात कशी जाली हें पळयल्लें आसा. वर्तमानांत ती कशी जाता हें तांकां दिसता. आनी ताज्या फुडें जर भविश्या कडेन आमी पळयतले जाल्यार आमची जी पेडणे सेवा जी आसा, उदरगतीची जी वाटचाल आसा ताजो पेडणेवासियांनी लाभ घेवचो आनी तांकां जो हातभार लागतलो आमच्या तर्फे ते घेवन उदरगतीची वाटचाल करची अशें म्हाका दिसता. म्हणजे तुमकां इनडायरेक्टली अशें म्हणचें आहा की न्ही, फाटल्या भुतकाळांत म्हणटा तुमी उदरगत कांयच जावंक ना पेडणेन अशें म्हणपाचें आहा तुमकां. अशें म्हाका म्हणपाचें ना. लोकांक खबर आसा की फाटीं कितें जालां, आतां कितें जाता. सो फ्युचर जेन्ना आमी चिंतता तेन्ना आमी सदांच चिंतूंक जाय की फुडलो येवपाचो काळ हो बरो आसता आनी तें करता आसतना आमी तांकां हातभार लावंक जाय. हो आमचो ध्येय आसा. तुमकां कॉन्टॅक्ट जर करतलो जाल्यार तुमकां कसो कॉन्टॅक्ट करचो? तुमचे रेसिडेन्शियल ऑफिस खंय आसतलें अशें कितें आसा? आतां जरी हांव फोड्यां रावतां जाल्यार पयलीं म्हणजे हांवें ऑफीस पेडण्यान चालू करपाचें ठरयलां. दुसरो केन्ना आसा? ह्या फुडल्या 8 दिसांत तें जातलें. तशेंच स्वताचो जो रेजिडन्स म्हाका फूल टायम हांगा काम करपाचें आसा. पेडणे कॉन्स्टिट्युन्सीच्या वाठारांत खंय तरी हांव स्थायीक जावंक सोदतां.